पंचायत सचिवा विशीं उलयतना आपणे सगळ्यांक एका मापान जोखूंक नात, पण सरकारी कर्मचारी आशिल्ले पंचायत सचिवा मदले जे भ्रश्ट आसात तांकां कारवाईक तोंड दिवचेच पडटले ह्या म्हणण्याचेर आपूण ठाम आसा आनी तातूंत कांयच चुकीचें ना अशें पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगले. हे विशीं एके राजकीय पक्षान टिका केल्या, पण जांचो गोंयच्या राजकारणांत कसलेंच मुळावण ना तांचेर आपूण उलोवचो ना अशें तांणी म्हळें. सोमारा नव्यान घडयिल्ल्या केळशी पंचायतीच्या पंचायत घराची उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार कुठ्ठळचे आमदार आलिना साल्दाना ह्योय हाजीर आशिल्ल्यो. सरपंच, उपसरपंच आनी हेर पंच वांगडी हांकां लोक वेचून दितात, तांकां आपूण चड मान दिता, पूण पंचायत सचीव हे सरकारी कर्मचारी, लोकांचें बरें करप हें तांचें कर्तव्यूच, पूण जे भ्रश्ट आसात तांणी घरा वचचें पडटलें अशें मंत्री गुदिन्हो हांणी मुखार म्हळें. हे विशीं शिवसेनेन टिका केल्या, तांचे विशीं विचारलें तेन्ना जांचे गोंयच्या राजकारणांत कसलेंच मुळावण ना तांणी केल्ल्या असल्या बुन्याद नाशिल्ल्या आरोपांचेर आपूण उलोवचो ना अशें तांणी म्हळें. सम सेक्रेटरीज हू आर करप्ट वी वील फेस एक्शन. अगेन आय एम रिपीटिंग, करप्ट सेक्रेटरीज वील फेस एक्शन. आय डोंट वॉन्ट टू पेंट एवरीबडी विथ द सेम ब्रश. एवरीवेर देर आर ब्लॅक शीप. ब्लॅक शीप यू हॅव टू टेक एक्शन. Otherwise, what is the use? And I give more respect to my elected sarpanches, deputy sarpanches and panches. Tenka valor dina dile ko ami valor dina dile kon ditle palya kon panch boro na sarpanch boro na teka 5 varshani ghara dhatta te na teja pahilis ghara dhatta no confidence move karo secretary ekda hoil lete government servant that te favor karna loka tenche kartavya javna sa lokache bare korba je bare karna fakt paise korta teni ghara aspade ye mulyar intun kide vait asa. आपूण पंचायत मंत्री जावचे पयलीं पंचायतीक कोयर उखलपाक फक्त 1,00,000 रुपया मेळटाले. आतां पंचायतीक 3 ते 7 लाख मेरेन मेळटले अशें मंत्री गुदिन हांणी सांगलें. हांव येच्या आदीं सरकार फकत वर्सा 1,00,000 रुपया दितालो गार्बेज क्लीन करप. आतां मिनिमम जे कोणा पंचायती 3 लाख मेळटले, थोडे पंचायती 5 लाख मेळटले. केळशे पंचायत नवीन पंचायत जावन आसा. इन एन अराउंड द एअरपोर्ट एज द बर्ड फ्लायज 7 किलोमिटर जे रेडियस आसा 7 सुमार पंचायत आसा. बोगमाडे, चिकालीम, केलोसी, कोडतालीम, कंसावलीम, वेलसांव हे सगळे पंचायतीन आनी सांकवाल हे सगळे 7 पंचायतीन 7 लाख रुपया मेळटले. जो 1 लाख मेळटले ते 7 लाख रुपया मेळटले. बिकॉज ऑल द एरियाज अराउंड एअरपोर्ट हॅव टू बी क्लीन. बर्ड हिट जाले फाल्यां प्लेन सकल पडचे पसून आमी रावया नाका म्हूण लोकांनी आपले निवडसाण दवरपा जाय आनी पंचायतीन हें काम करपा जाय ताका लागून आमी जास्त फंड दिता. केळशी पंचायत निमाणे तांचे खातीरच्या पंचायत घरांत गेली ही भोव खोसयेची गजाल. हें पंचायत घर अशे सुवातेर आसा जंय सगळ्यांक येवप वचप सोंपें जातलें अशें थळावे आमदार आलिना साल्दानी हांणी सांगलें. द पंचायत घर इज लोकेटेड एट सच अ प्लेस वेर पीपल आर इन एंड अराउंड. So it's going to make life more easy for the people. Okay? All facilities will be easily available. So I think this is a very, very special day because today the Kelosi Panchayat has shifted into the new Panchayat Ghar. Kelosi-chi navi panchayat zali ani ata ticha swatacha panchayat gharan tigelya he khatir khup khos bhokta ashe Kelosi-che sarpanch Maria Soza hani ya velar apnale bhavana uktavan sangle. Sogri Kelosi gharan khup kushal. जायतली वर्सां जाली 5 वर्सां समज जाली आमी आमची न्यू पंचायत जावं येशी म्हण म्हणटाले आनी आयज ती आमचें सपन सगळें केळशीकारांचें सपन फुलफील जालें. कित्याक आमकां पयलीं हिंगसान थंय वचूं पडटालें, इतली त्रास जाता हिंगसान थंय वचूं ताका लागून आज फुलफील जालें. देखून सगळें केळशीकारां लोकांच्या नांवान हांव सगळ्यांक देव बरें करूं. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को.